आमी तुमकां न्ही एक कितें हें दाखोवंक जाय. तुमी आमच्या फाटल्या दिसांनी मडगांव इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटार लोकांक नावेलीच्या लोकांक घेवन हांव तुमकां गेल्लें, तुमकां खबर आसा. आनी तुमी तो व्हिडियो व्हायरल केलो. लोकांच्या मदीं खूब तेजेर चर्चा जाली. लोकांनी बरे बरे कॉमेंट्स घातले. हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हो आतां न्ही मिटर, हे न्ही पयलींचे बॉक्स सारके पळया. हे पयलींचे बॉक्स आनी आतां हो न्ही स्मार्ट टीव्ही. आतां ही खरें म्हणजे जाल्यार न्ही हे मिटर पळया तो स्मार्ट. सरकार जसो स्मार्ट आसा पळय न्ही तसो हो मिटर सुद्दां स्मार्ट. आतां कितें जालां तुमकां खबर आसा, जेन्ना हे बॉक्स तुमी घेतले पळय आनी हो मिटर न्ही तेज्या भितर रावना. हो मिटर पळय आसा त्या बॉक्सान रावना. हेका लागून न्ही इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या लोकांनी न्हू हो भायल्यान लायला. आनी हो भायल्यान लायल्या बरोबर आसा. तुमकां खबर आसा कोरोना पयलीं न्ही जिओ पळय आसा ती कंपनीन लोकांक न्ही फ्री सगळे हे दिले उलोवपाक. लोकांक फ्री टॉक टायम आनी लोक सामके खुशाल जाले. आमकां टॉक टायम फ्री मेळ्ळे, आमकां बरें आसा. लोकांनी आपले टॉक टायम फ्री म्हणून सामके कितें आतां तुका झेत मारून चर्चा बिर्चा व्हडली जाली आवय फ्री मेळटा. हांवें घेवंक ना. जाय जाल्यार आमचें सगळें वेवस्थीत म्हजो एअरटेल आसलेलो आनी एअरटेलूच हांवें दवरलें. जिओन ती नाटकां केल्या न्हू आनी हांवें तांकां खूब वेळा सांगलें कितें म्हणून की तुमी न्ही आज हो फ्री दिता पळय न्हू, फाल्यां तुमी लोकांक सामके कापतले आनी कापून लोकांक तुमी काबार करतले. आज जिओची कितें परिस्थिती आहा तुमकां खबर आहा. जिओ लोकांक कशे रितीनी टॉक टायम आतां पळयना तुमी हे बी कशे वाडोवन तेंचे हें केल्लें आसा. आनी आतां जितले पयशे तेणें पळय लोकांक फ्री दिल्ले ते सगळे काबार. तेतूंतलोच हो पळय भाव आसा स्मार्ट मिटराचो तेसो. आतां तुमकां ते हाडून बसयतले आनी मागीर तुमकां कितें करतले खबर आसा. हेतून म्हणटले तुमी रिचार्ज करूंक जाय आनी जर तुमी रिचार्ज करूंक ना न्हू जाल्यार हो मिटर तुमच्या घरान लायट ना. तुका कितें अडला हरी खंय गाडवाचे, ह्या गाडवाचे स्मार्ट मिटराचे पांय धरी. म्हणून खरें म्हणून जाल्यार न्ही इलेक्ट्रीक पणजे डिपार्टमेंटान न्हू एक इंजिनियर आहा. हरशीं ते सगळे कायद्याचे झेत करता, कोर्टान बिटान भोंवता. खंय कायद्यान अशें बरयल्लें आसा म्हाज्या मर्जी विरूद्ध हो घरान मिटर बसोवचो म्हणून. कोणाकूच खरें म्हटल्यार कायद्यान खंयच बरयल्लें ना की हो स्मार्ट मिटर पळय आसा हो म्हाका नाका जाल्यार कोणें बरोवचो न्ही अशें तेजें हें आसा. पूण तो कित्याक एक्सप्लेन करिना, कित्याक ही जबरदस्ती करता. तुमी पळयलें युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर न्हू सारके ह्या मिटराक लागून तेवटेन UP बिहाराक सगळे लोक बोवाळ मारता. मिटर केलें न्ही आनी कितें करता खबर आसा. तुमचो हो बॉक्स न्ही भायल्यान आसल्या कारणान न्ही येतात तेज्या भितरले मिटर काडटात, तुमचो तो सारको चलना म्हणटात आनी हो स्मार्ट बसयता. सरकार आमचें स्मार्ट आहा न्हू तेका लागून हो स्मार्ट मिटर. आनी आमचो आसा पळय ढवळटा तो हेवटेन तेवटेन जोकर आहा पळय हेजे व्हडलो स्कॅम आहा. आमी पयरूय तुमकां मडगांव जे हें केल्लें तेन्नाय तुमकां सांगलां व्हडलो स्कॅम चल्ला हो. तुमी पळयल्या तुमच्या आपल्या टॅक्सीक जो मिटर बसयला तो खंयच कोण मिटर तो डावन करिना वयर करिना आनी लोक तेजो वापरूय करिना. खंयचोच ट्युरिस्ट करिना, गोंयकार करिना. आनी तो तेजेर असो तुमी पळयला कितले तरी कारीन तेका पड्डो घातलेलो बुरखा घालून तो मिटर दवरला. तो 4,000चो मिटर. तो 4,000चो मिटर 11,000नी प्रत्येकाक दिल्लो आसा. प्रत्येक टॅक्सीवाल्यांक 11,000. थोडे आसलेले थोडे चमचे पळय आसलेले टॅक्सीवाले ते सरकाराक लागून आपली पोळी भाजूंक जाय म्हणून तो मिटर सगळ्यांक जबरदस्ती घालून दिला आनी तशें पाड घालून दवरला. म्हजी विनंती आसा तुमकां कायद्यान खंयच बरयल्लें ना की हो मिटर कंपल्सरी तुमी घेवपाक जाय म्हणून. आनी तुमकां खबर आसा जितले तुमचे पॉयंट आसतले पळय न्हू तितल्या पॉयंटा बरोबर पळय कितें आसा सरकारा कडेन आमी प्रामाणीक रावंक जाय. जाय ते लोकां कडेन हांव अशें म्हणना की सरकाराक आमी नागोवंकूय जाय म्हणून. जितले कोणी AC एक्स्ट्रा बसयल्ले आसा. आतां हांवें 3 फेस घेतलेलो आहा. तेका जितले हे बटन बसोवपाक जाय न्हू
तितलेच हांवें बरोवपाचें. एक्स्ट्रा जाय जाल्यार सगळें मेन्शन करपाचें. अदरवायज तो म्हाका नाका पयलींचो जाल्यार तो कॅन्सल करपाचो, तसो बसोवचो. कित्याक तुमी तुमची न्हू हात तुमचे बांदून न्हू सरकाराक दिनाका. असलें कितें करिनाकात जेणे करून तुमच्या फाटीक लागून तुमच्या घराची लायट व्हरूंक जाय हें जाय. परत एकदां तुमकां हांव सांगता, एकानी आज तुमी मोबायलाक कसो रिचार्ज करता तसो ह्या मिटराक रिचार्ज करपाची ती आनी पद्दत हाडटली. तें जर रिचार्ज जो पर्यंत तुमी करिना हो मिटर चलचो ना. हो मिटर चलचो ना, तुमच्या घराक लायट येवची ना. आनी भुरग्यां बाळांक लागून जाणट्या नेणट्यांक लागून तुमच्या स्वताच्या अभ्यासाक हेका तेका लागून तुमी रिचार्ज करतलेच करतले. म्हणजे सरकार तुमकां कितें करता सांगता, हांगा पर्यंत उदक हाडटा. बुडा आनी तुमी मरा म्हणून. उगडास दवरा. कायद्यान खंयच बरयल्लें ना हो तुमी मिटर बसोवंक जाय म्हणून. सरकार सगळें स्मार्ट करूंक सोदता. मिटर स्मार्ट करूंक सोदता, हो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो हो मिटर स्मार्ट करूंक जाय. सगळें आपल्याक जाय तें करता. कितें आसा खबर आसा, हेंकां खंय तरी त्या कंपनी कडसून तालमेल केला हेंच्यांनी तालमेल केला. आनी तालमेल करून आतां हें सगळें नाटक करता. आनी मुद्दम तुमचो एकादे वेळार तुमचो मिटर पिड्ड्यार आसा म्हणून न्ही तुमकां हो स्मार्ट बसयतलो आनी मागीर तुमचो हो बॉक्स आहा पळय तेज्या कुशीक बसता, हो बॉक्स तुमचो उरचो ना. भायल्यान तुमकां विचारले शिवाय घर तुमचें आसा. तुमी मिटराचे पयशे फारीक करता म्हयन्याच्या म्हयन्याक आनी तेका लागून तुमकां एक आसा की तुमी जेन्ना तुमकां हें सगळें हें आसा तेन्ना तुमी एकूच काम करपाचें की तुमकां नाका जाल्यार तो मिटर बसोवचो न्हू. मिटर बसोवचो न्हू. हांव परत आनी परत तुमकां सांगता. तुमची खुशी जाल्यार तेणें येवन तुमकां बसोवंक जाता, अदरवायज न्हू. तुमकां सांगलें हांवें तो रिचार्ज करचो पडटलो आनी रिचार्ज जर तुमी तो करिना उरलें. जेचे हांव सरकाराक एक प्रश्न आसा बारीकसो तो हांव विचारूंक सोदतां. ज्या घरान जाणटी नेणटी आसा तांकां तसलें कांयच खबर ना, तुमी त्या लोकांचें तुमी कितें करता. हँडिकॅप लोक आसा जेंचे कडेन सादो मोबायल आसा त्या लोकांनी कितें करचें. म्हणून सरकारान हें नाका जाल्लीं आपलीं कामां आसा पळय हें करचें न्हू आनी ह्या स्मार्ट मिटराचें लोकांच्या गळ्यार मारचें न्हू. तुमची पोळी भाजपाक, तुमकां खंय तरी कंपनीन बरेंपण दवरपाक तुमकां आजयेचो बटवो मेळोंक जाय म्हणून ह्या स्मार्ट मिटराच्या फाटल्यान हो तुमकां फोटवान तो येदो दिसता पण बरो तो इतलो रुंद आसा तो आनी इतलो उंच. म्हणजे हे जो पेपर आसा इतलो मोठो आहा तो. उगडास दवरा. म्हणून सावधान जायात आनी हेज्या पासून सुरक्षीत रावात. हे जर तुमी बसोवन घेतले न्हू बिलांची मात्र रास येतली. खरें म्हणून जाल्यार जबरदस्तीन हो जो मिटर आसा तुमी अजिबात बसोवन घेवचो न्ही आनी तुमचे सुशेगाद पळय तुमी रावतात घरान आज ते तुमकां रावपाक मेळचें ना. कोणाक जबरदस्ती करपाक जायना की हो मिटर तुमी बसोवचोच म्हणून. म्हणजे तुमकां विनंती आसा की तुमी हो मिटर बसोवन घेवचो न्हू. सद्या तुमी लास्ट टायमार म्हाजो एक व्हिडिओ पळयल्लो. मडगांव आमच्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान हांवें 4 नावेलीच्या लोकांक घेवन गेल्ले आनी त्या वेळार हांवें तांकां 4,000 5,000 घरान कोण रावना जाल्यार सुद्दां 800-900 अशें बील येयल्या. म्हणजे ह्या स्मार्ट मिटराचे कशे कश्यो भयो जातले ते तुमी त्या वेळार आयकलेलेच आसा. हे फकत हे आपली पोळी भाजपाक लागून हे सरकार हें सगळें नाटक करता. तेन्ना ह्या मिटरा पासून तुमी सावधान जाया आनी बील पळय इतलें लांब रुंद येता तेच्याय पासून तुमी सावधान जाया.